देव पदवेदार म्हणटा आमचो ताणे हे सगळें केलां। दर एक मनशाक ताणे फावो तें देणे दिलां। कोणाच्या नोशपान कितें आसा तें देवान कपलार बरोयलां। सोडवे राती निर्मिला तेंच तुका मेवता, दुसरें मेवना। फ्रांसीस रेचलाच्या भावाचो फ्रेंड आसलो, गोंयचोच कसो तांच्या सांगाताक भोंवतालो। मोग सोयरी गोत म्हणटा ती तांचे मोगे नासली, सादो फ्रेंड आसलो। फ्रांसीस रेचलाक पळोवन सोदांच दीप कोतालो, केन्नाय ताच्या तोंडाक पळोवन आमुरगोच हांसतालो। घोडे मुक्ताका आसलो रेचलाचो, पूण सांगोक लोचतालो। पांच वर्सांची इश्टा गोतांची केन्ना झगडोंक नासली। दोगांय एकामेकाच्या सामकींच चड क्लोज आसली। एका दिसाक प्रपोज केलो फ्रांसिस्कान, खोशी दाखोवन आपली। रेचलाकूय आसलो म्हूण ताचो मोगाय आमकां दाखोवन जाली। मारगांव मांडेलांतलो न्हवरो आमचो सोबीत गांव साश्टीचो। सिंथिया डिसोजा लेट रॉकी सिल्वेरा, रेगन रुबन सिल्वेरा एकवट भाव भयणाचो। आशिर्वाद गोरज्याचो घेवन फुडें सोल्या फुडार करूंक आपणाचो। पांच वर्सांची पूण 3 वर्सांचो मोग। आयज देवाच्या नांवान एक जाल्या ओकोल न्हवऱ्याचो एक मोग। होली स्पिरीट चर्च आमची मारगांव शारान करून घाटाचो गुणगुण। पादिगारान शिकोण दिल्या ती शिकोण मोनान दवराकून। साक्रामेंट जोडला तो सांबाळून दवर। एकवटान तुमी रावात, तशीच मोगान भोवात, तुमकां आसतलो वालोर। खुशाल तुमी आसो ह्या संवसारान आसो सोड, आमची मागणी देवान घरा गो तुमचो फेलीस कोर। तशें तुमच्या एकवटाक देवान भुरगें दिवून भुरग्यांनी घर तुमचें भर। मोग करून तुमी आयल्यान तसोच मोग करात जाणटेपण येवूं सोड।